आज मिटींग आपली ही आमची दुसरी मिटींग. आज पहिली नेत्रावळी आमी मिटींग आपयल्ली. विशय आसा तो रिजर्वेशनाचो. पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमी जो पळय इश्यू जो पळय सरकारा मुखार आसा आनी जो आमी आमचो मागतात अधिकार, तो अधिकार मेळपा खातीर आनी तो मेळून घेवपा खातीर म्हणून आज ही दुसरी मिटींग. गेल्ले मिटिंगेक तोच विशय केल्लो की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय. रिजर्वेशन समज जर जाली ना जाल्यार आमी आमगेलो वेगळो मार्ग धरपाचो हें पयलीं थारायिल्लें. आनी आयजूय बी आमच्या मिटिंगेक तोच डिस्कशन जाला की समजा रिजर्वेशन दिली ना जाल्यार तें घेवपाचें कशें तें आमी सगळ्यांनी थारायलां. आनी तें आमी 100% रिजर्वेशन दिलें नाल्यार सुद्दां सांग्यार आमगेलो एसटी आमदार 27 आसतलो हें ठामपणी सगळ्यांनी आज एग्री जाल्लें आसा. डिले जावपाचें कारण कितें आसा रिजर्वेशनाचें अशें दिसता की सरकारालें इंटेन्शन आमकां रिजर्वेशन दिवपाची ना. जर दिवपाची जाल्यार ह्यो गजाली 7-8 म्हयने पयलीं जावपा आशिल्ल्यो. आनी जे 2-3 म्हयने जे पळय म्हणटात म्हाका दिसता की दिता म्हणून इलेक्शनां तोंडार उरांक सोडटले आनी आतां आनी उपाय ना परत पार्टी बरोबर रावपाचें अशें कितें तरी सांगपाक ही तयारी चल्ल्या. पूण अशी ह्या गोश्टी कोणूच बळी पडच्यो ना. सगळ्यांनी डिसिजन ठाम घेतिल्लें आसा की ह्या फावटी जर रिजर्वेशन जर आमकां जर दिली ना जाल्यार घेवपाचें कशें तें आमी ठामपणे थारायिल्लें आसा आनी तें आमी घेतलेंच हें म्हाका तरी दिसता. आतां आमी पळयल्या की सद्या तुमचे जे एस टी भाव आसा ते खंयचे तरी पदाचेर आसात खंयच्या पार्टीचे. फाल्यां समज एस टी रिजर्वेशन जायना जाल्यार ते खंय रिजायन जावन तुमच्या बरोबर रावतले. आज प्रत्येकान विचार करपाची गरज आसा. आपल्या पार्टी पयलीं काय समाज पयलीं. जर तांकां दिसता की समाज पयलीं जाल्यार प्रत्येकान जो पळय आमचो एस टी बांदव खंयच्या तरी पार्टीच्या पदाचेर आसा ताणें तें सोडून आपल्या बांदवा बरोबर रावची पडटली. आनी ही आज अस्तित्वाची लढाई. आज अशी म्हणया की सगळीं जर एक कडेन जर जालें नात जाल्यार मुखार केन्ना जावची ना हें पूर्णपणे दिसून येता. त्या खातीर प्रत्येक फावटी आमी जेन्ना मिटींग घेतात आज आमी पार्टी विसरून सगळे एक कडेन आसात. आज आमचो राजेश आसा, सुरेश केपेकार आसा, अशे सगळे जे पार्टी इवन झेडपी सुद्दां आमच्या आयच्या मिटिंगेक आसा. प्रत्येकानी खंय तरी पार्टी सायडीन दवरून बाबा समाज म्हणून एक कडेन येवचें आनी समाजाचो आमदार 27 जावचो हें प्रत्येकान थारायल्लें आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता की वेळ पडलो जाल्यार पार्टी सुद्दां सोडपाक हे आमचे जे समाज बांधव आसा ते फाटी फुडलो विचार करचे ना.